So what is your say? No, those were essential because both the minister, एक आमचो एक्स चीफ मिनिस्टर आशिल्लो दिगंबर कामत जे कितलेशींच वर्सां मिनिस्ट्रीन भितर आशिल्ले, तशेंच रमेश बाब तवडकर तांच्या पयलीं फावटीच्या टर्मान भितर 2012 ते 17 अत्यंत बरे परफॉर्मन्स ताणें खुबशे डिपार्टमेंटांनी केल्ले. पयलीं जर जाय जाल्यार आमचे एनिमल हजबंड्री आसतले, ट्रायबल डिपार्टमेंट आसतले, स्पोर्ट्स आसतले, अशा डिपार्टमेंटांनी खऱ्या अर्थान ताणें न्याय दिल्लो. आनी म्हाका दिसता की दोगय जे मंत्री जाल्ले आसात ते अनुभवी आसात आनी ह्या सरकारा भितर परफॉर्मन्साच्या वटच्यान जे चीफ मिनिस्टराचेर लोड आशिल्लो तो कांय प्रमाणान शेअर जातलो. आनी आमी जेन्ना निवडणुका फेस करतात तेन्ना परत एक फावटी लोकांचो बरो प्रतिसाद आमकां मेळटलो. एक एसटी समाजाकय न्याय दिवपाचें काम केल्लें आसा आनी त्याच बरोबर आमच्या मंत्रिमंडळा भितर अनुभवी आमचे साथीदार आमकां मेळ्ळे आसात. सरकार एकूण एक आनीकय बरे नेटान परफॉर्मन्स करपाक शकता.